मगोक समर्थन करपी कावन्सील 5 बीजेपी आनी 1 अपक्ष कावन्सील वांगडी घेवन आयतारा फोंड्या पालिकेचेर पॅनल स्थापीत करपाचो निर्णय मगोन घेतला म्हण माहिती भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिल्या। RDX गोवा खातीर पणजेच्यान चीफ रिपोर्टर केन्झिल रॉड्रिगीस आनी विलियम रॉड्रिगीस। आज सांजे आमी बसतले आनी सगळे डिसिजन घेतले। आमकां एका अपक्षाचोय वेगळे मनशाचो सपोर्ट आसा, आमी 8 आसा आनी 5 बीजेपीच्या लोकांचोय आमकां सपोर्ट आसा आनी त्या खातीर आज सांजची मिटींग जाली बरोबर आमी सगळे फाल्यां मोठ्याने पोंडा म्युनिसिपालिटी वचून फॉर्म भरतले आनी फॉर्म भरल्या नंतर सगळ्यांक कळटलें अध्यक्ष कोण उपाध्यक्ष कोण। आमच्या पार्टीचे जे काउन्सिलर निवडून आले जे आमच्या सुनील बाब ढवळीकरांच्या नेतृत्वाचे आणि आमचो दोतोर चेतन हेंचे त्यांचे पयलीं सुद्दां तेजें हांव अभिनंदन करता आनी हें दाखोवन दिता जे प्रादेशीक जे पक्ष आसा ताका कितलो म्हत्व आयला। तेंचे शिवाय आज हिंदुस्थाना भितर कांयच चलूंक शकना हें कर्नाटकान दाखयता। एमजी हांगा आमचे जे गव्हर्मेंट गोंयचे जाला ते प्रादेशीक पक्षाक तेको निवडून जाला म्हणून तो प्रादेशीक पक्षाक जो आज वेल्यू आयला आनी फुडलें सुद्दां सेंट्रल जे गव्हर्मेंट जातलें तें प्रादेशीक पक्षाक तेको धरूनच जातली हेजे भितर डावट ना। हें अख्खे भितरल्यान एक तरेची मेसेज अख्ख्या हिंदुस्थानाक गेली आनी आज एमजी जी मुखार सरपा लागल्या आजचे काउन्सिलर जे आयले तेजे वयल्यान दाखोवन दिता गोंय एमजी पक्ष जो बहुजन आमचो बाबासाहेब बांदोडकरांचो जो पक्ष आहा तो पक्ष कितलो म्हत्वाचो। कारण बाबासाहेब बांदोडकरांनी हे आमचे गोंयचे खातीरच आवाज उडयलो आनी गोंयचे स्थानीक लोकांक पयलें प्रिफरन्स दिल्लें। तो पक्षाचें आज नांव मुखार येवपाक लागलें आसा, परत वयर सरपाक लागला आनी तो हाडपाक आज जे काउन्सिलर आयले तेजे वयल्यान दाखोवन दिता जे नेतृत्वाची बरी चल्ल्या बारीक कार्य चल्लां आनी हें दाखोवन दिता तेजो रिपोर्टूय कितें आहा तो। ह्याच स्टेटमेंटाचेर एमजीपी कितली सिटां जिखोवंक शकता आनी कितले हितून हें करूंक शकता? युती आमी युतीचे उलयना, आमी तुमचे ओन आमचे ओन मरे तुका सांगलें म्हणून सद्या आमकां हें आयल्या म्हणून तेजी आयल्या म्हणून पक्ष जे आहा पळय तांकां सद्या वेलो आयला, मार्केट आयला, लोक सगळे